नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. जनावरां रानांची गांवांत येवपाक लागली, रस्त्यार पावली, लोकांच्या घरांत पावली. काल तर अक्षरशः एक ब्लॅक पॅन्थर एक्सिडेंटान मेलो. सांग्यार एक वाघ एखाद्या घराच्या बाथरुमान वचून रावलो. हेजे वेल्यान तुम्ही विचार करा, हे गोंयचे राजकारणी आमच्या गोंयचो कसो विध्वंस केला तो पळय. ज्या रानांनी जनावरां रावतालीं पळय, रानां हेंच्यांनी नश्ट केली, ती खंय वयतली. एके सायडीक सांगता विश्वजीत आपूण खंय हेजी सखोल चवकशी करतलो. पॅन्थर कसो मेलो तो ब्लॅक पॅन्थर. अरे चवकशी तुमची जायी करपाक. तुमी सगळी वाट लायली. हेका सगळे कारणीभूत आसा पळय TCP डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. आयज वयता ते गोंयांत मरे विध्वंस केल्लो आसा मरे तुमी. अरे ती खंय वयतली? शेतां पळयलीं, शेतान खावपाक काय गावचें ना तांकां. दोंगर काबार केले, थंय तेंचो तुवें आसरो काडून उडयले, ते खंय वयतले? ते आसरो लोकांच्या घरांत घेतले. थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता जी जनावरां गांव हितून जंगलांत रावता पळय ती प्रत्येकाच्या घरांत घुसतली. ही सगळ्याक कारणीभूत आसा पळय एकमेव मंत्री म्हणटा तो विश्वजीत प्रताप सिंग राव राणे. जी ती खाती घेवन बसलेलो आसा पळय तूं फॉरेस्ट आनी TCP, आनी तुजी मिसेस आसा ती फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची चेअरपर्सन. हें सगळें मरे तुज्या भोंवतणीच घुंवता आनी हेका सगळ्यांक कारणीभूत आसा तर तूंच, दुसरो कोण ना. आयज जे लोक पळय फेस करतले येणाऱ्या काळान उदकाक बी न्हू, ही सगळी जबाबदारी विश्वजीत राणे तुजेर आसतली. हें तुवें लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.